आमचा प्रमोद सावंत तसंच नरेंद्र सावळेकर आणि आमचे सुभाष फळदेसाय त्यांच्या याची खाली आम्ही आज हांगा चेअरपर्सन सीट घेतले. आम्ही दोग जाणां आउट जाल्लीं आसा आनी आयज आमच्या अर्चना गांवकार बसलेली आसा. आमी दोगूय जाणांनी म्युन्सिपाल्टी बरे भशेन चलयली. तशीच आमच्या अर्चनांनी बी कोणा कडेनच वायटपण करिनासतना सगळ्यां कडेन बरे भशेन रावन हांसून खेळोन तेणें बी म्युन्सिपाल्टी अशीच चलोवपाची म्हणून हांव अर्चना कडेन मागतां. वॉर्ड नंबर 10च्या सगळ्या लोकांक अर्चना, आज तूं चेअरपर्सनाची खुर्ची तुज्या ताब्यांत घेतल्या पूण एकूच सांगूंक सोदता की सांग्या वयलो डेव्हलपमेंट करपाक फुडें सर आनी तुका केल्लो सहकार जालो जाल्यार हांव केलो सिनियर आमी चेअरपर्सन आसा थिंगा कसलें डेव्हलपमेंट करपाक जाल्यार आमी आसात फुडें, 10वी कावन्सिलर आसात फुडें. आनी हांव सांगूंक सोदतां की तूं हें सीट आता चेअरपर्सनचे घेतला ते तुका स्टाफांक, आमच्या शॉपकिपरांक, पब्लिकांक, तुज्या वॉर्डांतल्या 10वी वॉर्डांतल्या लोकांचे आता तूं चेअरमॅन जावन आसा. आनी हांव मागतां डेव्हलपमेंटाच्या फाटीं लाग आनी कितें तरी डेव्हलपमेंट करपाक फाटले चेअरपर्सन दोग जाणांनी केला तेच भाशेन तुवें करतलो म्हण हांव आवडटा. आदले चेअरपर्सन आसले बाय प्रिती आनीक आयज निवड आसले कारणान आमकां एकूच फॉर्म येयल्ले आनी ऑलरेडी आयज कालच्या दिसाकूच 12 म्हणल्यार डिक्लेअर जाल्ले भशेन जाल्ले. जो आमचो प्रोसिजर आसा तो आयज जाल्लो आसा आनी बाय अर्चना हे सांगे म्युन्सिपालिटीचे वायस चेअरपर्सन जाल्ले आसा. आयज सगळ्यांच्या बाय अर्चना सांगपाक सोदता आमचे सगळे कावन्सिलर वांगडी आसा हिंगा, तशेंच आमचे स्टाफ आसात. आनी मेन बाय अर्चना हांव सांगपाक सोदता म्हळ्यार कितें आमचो फाटीचो कोणो म्हणल्यार आमच्या सांगेच्या वाठारांतले दुकानकार आनी जे बिजनसमॅन आहाय ते तांकां ताणें जे तसो आपलो काम केले उपरांत जे म्युन्सिपाल्टीक जे पयशे वता तेजेर आमची म्युन्सिपाल्टी चलता. आयज गव्हर्मेंटान आमकां ऑक्ट्रा जो बंद केलो आसा तेन्ना आमचे म्युन्सिपाल्टीक पेमेंटाची डिफिकल्टी आसता तेन्ना आमी कोणाचे मिनिस्टराचे, आमच्या मिनिस्टराचे जावं अर्बन मिनिस्टराचे जावं DMA स्टाफाचो हातभार धरून आमकां जे फंड्स येवचे आसात ते आमी मागून हाडटात. आनी हे मुखार हें काम तुवें करचें पडटलें. आमचो सगळ्यांचो तुका सहकार आसतलो, सांगात आसतलो. जे वेळार तूं आमकां उलो मारतले त्या वेळार आमी आसतले. तसोच आमचो मेन म्हणजे सांग्यार हो गार्बेजीचो इश्यू आसलो. गार्बेजीचो आसलो सॉल्व जायत येयल्लो पूण आमकां गार्बेजकारांक गार्बेज काडटा ते आमी पयशे पावनाय. 14 फायनान्स 15 फायनान्सांतले आमकां मागून हाडचे पडटाय आनी गार्बेजकारांक आमकां दिवचे पडटाय. नाजाल्यार ही गार्बेज काडना जाल्यार आमचो गांव धडी जातलो. हेंचेरूय बाय अर्चना तुवें लक्ष दिवचें पडटलें आनी तेवूय पयशे मागून हाडून 15 फायनान्सांतले गव्हर्मेंटाकडचो अप्रुवल घेवन तेंची बील पेड करपाक पडटली. जी कितें आमचे कडच्यान तुका शिकवण जाय ती अवश्य आमच्या सगळ्या कावन्सिलरा कडच्यान तुका मेळटली आनी तूं हें काम बरे भशेन फुडें व्हरतलें ही आश बाळगिता. तशेंच हांव म्हणटा म्हाजे वांगडी कावन्सिलर तशें एक्स कावन्सिलर वायस चेअरपर्सन वासुदेव गांवकार आमचो आदलो आमदार तशेंच सुभाष फळदेसाय खूब उपाय करता की तो नासतना हें सगळें जालें अशें म्हणून. पूण सांगपाक खरें दिसता की म्हाजे 10 नंबर वार्डाचे लोक आसा पळय तिवूय बी आतां थोडी पावूंक ना आनी तेंच्या चडांत चड बरें म्हणटा कित्याक तेणी म्हाका निवडून हाडलें, कावन्सिलर केलें, तेचे फाटल्यान म्हाका चेअरपर्सन केलें म्हणल्यार तेंचे हांव मन काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी सदांच हांव तेंचे मार्फत आसतलें आनी सांगेकार हे जे आसा पळय शॉपकार तेंचेय बी हांव देव बरें करूं म्हणटा की कितें सांगपाचे शब्द तेयना कितें उलोवंक कितें ना अशें म्हणून की खूब अशें उलोवन दिसता अशें कितें डेव्हलपमेंट करपाचें कितें आसा अशें फाटल्या एक्स चेअरपर्सन जाता तेंचे फाटल्यान हांव तशेंच चलयतलें फुडलें. आयज सांगे म्युन्सिपल कावन्सील हाजी न्यू चेअरपर्सन अपॉयंट करपाची स्पेशल मिटींग आशिल्ली. त्या मिटिंगेक हांव प्रिजायडींग ऑफिसर म्हणून आशिल्लो आनी हाका फक्त आमकां एकच नॉमिनेशन आयिल्लें. दिल्ल्या टायमा भितर तें विड्रॉवल जावंक ना आनी एकच नॉमिनेशन जें आयिल्लें तें अर्चना गांवकर आनी तें विड्रॉ सुद्दां जावंक ना. सो ती अनअपोज म्हणून
इलेक्ट जावन आयिल्ले आसा एज अ चेअरपर्सन ऑफ दीस सांगे म्युनिसिपल कावन्सील.